हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेरल टीव्हीच्या खबरापत्रांक येवकार दिता। वेलसांव पीरमेर वाड्यार अधिकाराचो रस्तो आसलेल्या जाग्यार जमीन कोंडलेल्या रेल्वेच्या कंत्राटदाराचेर बेजार जावन गोंयचो एकवोट बावट्या काल वेलसांवच्या लोकांनी त्या जाग्यार आजीत जावन निशेध मारलो। जमनीच्या दोनूय कडेन जमनीची कायद्याची कागदां आसतना पर्यंत ते काम आतां घेवचे पयलीं कोडीत करूंक जाय आसलें म्हूण थंयच्या लोकांनी सांगलें। लागू जावपी खात्याक ही खबर कोडीत केल्या म्हूण गोंयच्या हायकोर्टान फुडें सांगलें। रेल्वेचे अधिकारी लोकांच्या खासगी भाटांनी वचून ताचे जागे आडायतात आनी लोकांच्या दायजाच्या घरांचे निसंटन करतात आनी पोल्युशन करतात। ताच्या आड निशेध मारूंक हेरूय संस्थेन कडेन संबंद जोडला आनी त्योय रस्त्यार येतल्यो म्हूण गोंयच्या हायकोर्टान चिटकावणी दिल्या। जागो प्रायवेट लँड आमची घरां हेरिटेज हाऊसेस आहाय 1700 आणि 1800 बांदलोली आनी आमची पुर्वजांनी आमकां घरांय दवरली तशें ही वाट दवरली आनी आमचो मेन रोड आहा हो चोय हिंगा RDN बांदलेलो तो हिंगसून 20 मीटर आमच्या मुखाटी। ही जागो रेल्वेचो न्हू, कित्याक आमकां डॉक्युमेंट आहा, आमचे हिंगा लोक रावता तेंकडे प्रायवेट डॉक्युमेंट आहा की तेंचो हो जागो अप टू द रेल्वे ट्रॅक्स आहा म्हूण। आनी रेल्वेची शीमूय आज देखून दिसती पडटा ती रेल्वे ट्रॅका सायडीक आहा ती। म्हळ्यार गेले ते सॅटर्डे हेणी रेल्वे कॉन्ट्रॅक्टर येयले आनी हिंगा JCB घान हे सफाई केली। सफाई म्हळ्यार कितें, हो रोड आसलो तो तेणी फ्लॅट केलो, लोकांक हिंगा मोटरां आहाय आनी ते कितें क्लेम करता कॉन्ट्रॅक्टर आमकां इन्स्ट्रक्शन येयलां हे दुर्गा तेंकोन सोन हे सफाई करपा डबल ट्रॅक घालपा म्हण हिंगा। हांव हे गव्हर्मेंटा हिंचाता, हे ट्रेसपास न्हू, हे इलिगल ट्रेसपास न्हू। पयले हिंगा गांवांत बोळ आहा डबल ट्रॅकिंग नाका, कित्याक खोड वयता म्हूण आनी लोकांची पोलाकी पिड्यार जाता। इतलें कोनू तेणे आतां जबरदस्तीन आमची वाट आहा ती बंद करूंक सोदतात। हे तेंकां आतां क्लियर सांगलां की तवर तो हे काम हे बंद जावचें म्हूण। आनी हे आमचो जागो एश कोन्न रस्तो आसलेलो तो इट शूड बी दीस ओरिजिनल पोजिशन, ही आमची मागणी। आनी आमी केशेच हिंगा डबल ट्रॅकिंग जावपा दिवपा नाय, आख्खो गांव उठ्ठलो। हांव आज सीएमा सांगता, आमकां 3-4 पाटी सीएमा मेळ्ळे घेवन, मॅडमांनी जायत पाटी फेलिसिटेट केला, तूं फेसिलिटेट केला तेका मेळपाक एस वाकात एंड एस गोंयचो एकवट एंड वी हॅव मेट विथ सेवरल अदर ऑर्गनायझेशन्स। आतां तर तेंकां ही मागणी आमची बेजीक प्ली आहा की आमचे गांव सांबाळपाक ते कोणा आनी अदानी आनी जिंदल आनी वेदांताक लागून ते थोडी आठी रेल्वे बांदूंक वता। दीस येवपा ना की आमी रस्त्यार येवपा पडटले सगलो लोक, हजारांनी लोक आमी रस्त्यार हाडटले। वी आर इन टच विथ सेवरल ऑर्गनायझेशन्स। आम कोणा भिवपा ना, धमकी भरपूर येयले आमच्या लोकांक, घरांनी येता रातीचे तांकां धमकी दितात, हे आमी टॉलरेट करपा ना। I'm really shocked with what is going on in the state of Goa. It looks like there is no government to ensure good governance for the people that vote the government to power. Okay, now first and foremost, the first track was laid and people have been suffering. Government representatives should come down onto the site and see for themselves the damage that has taken place so far. The walls, the curtains are black due to coal dust powder. Okay, coal dust. Now, if you look at the walls of the houses, there are cracks all over. Now, imagine what will happen to the people who are breathing coal dust day in, day out. What will happen to these people when the second track is laid and more coal is being carried by the trains? This cannot happen. We are the ones that vote the government to power to work for us, to serve us, to ensure our well-being. But it appears that the government is just doing the opposite, and we, the people of Goa, are not going to allow this. Okay? Because it is very sad that in spite of the decision of the
of the government, not the government, the Supreme Court, the CEC of the Supreme Court has given various conditions, and there are 13 points. Out of these 13 points, 7 points are related to Goa. And these points state very clearly that there is no need of the second track. I am a villager from Welsam, and this house belongs to me, which is a ancestral house from more than 400 years. And I've been staying in this house from past 21 years. And this is my road access, which the railway claims to be theirs. And I would bring it to their notice that this is a right of way, not only for me, all my villagers who are out here have been using this road. And my house papers shows that my property is right up to the railway line. So this is the Portuguese papers which has been translated, and it shows that the railway line is the demarcation. So from there till there is my property. So which the railway claims that it is theirs. And they have on Saturday, last Saturday, they have come and they have cleaned, removed up all the trees and everything, uprooted. They have also broken the drain water which comes from the east to the west side. So which will be there will be also flooding which will be taking place. It is very difficult for me as of now also to take my car out. आमचे पोट हाली आमून कोर्स गोंय येता वो कोर्स होन मिनिस्टरांनी पयली चायें घालून जायो आनी उलोलो जेवणां घालून जायो कोटोले टेस्ट कितें आहा तो ते पार्लमेंटान बसल्याय मंगल्यान बसल्याय पूण हे त्रास गोंयकारां पोटायचे आमकां ते दोड धांपून आहाय सायबा देवा तुजी नदर मार ह्या कोर्साचेर आनी हे हाता पयशे हाताय तेंचेर ही नीट तूं कर तूं नितीदार तुझे बगोर काय करूंक जायना तेणी आमचो सुमार केला आमी गोंयकार तळे आहाय म्हणटकूच ते ह्या कोर्शांनी आमकां गिरेस्त करूंक सोदताय ह्या कोर्शांचे पयशे कोण खाता हे कोर्शे कोणाक तुमी हावयताय आमकां गोंयकारांक आनी नुस्त्या पोटां कोर्शा पीठ बोला तेच भाशेन आमच्याय पोटां बोलो आहा एक ऑपरेशन केल्या सांगताय दोतोर ताका कॅन्सर जाला आख्या वास्क पड्या नोदोरमान एक 8 दीस तुम्ही वास्क रावाय मिनिस्टर आनी तुम कोटोले की तू घोस्ता पडटो वास्क कोडसो चुरचूर दिसताय हे भाव भयणांक एक मनीस कॅन्सर जावन हॉस्पिटलान पडटा तर नियाड कोरे पार्लमेंटा बसले ते वो कोर्सो आमकां बऱ्या पडटा वो फायद्या पडटो कित्या पासो तुमी योगदान कोर्सो गोंयकारांक 2 देशाचे नागरीपण दिवंक गोंयचो आदलो मुखेल मंत्री लुईस फालेरोन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक चीट बरोवन विनंती केल्या पुडुचेरीक 2 नागरीकपणाची सवलत आसा जाल्यार गोंयांक कित्याक ना असो ताणें प्रश्न केलो फुडें आयकात Goans want to come back. The Goans have been out of Goa, but you cannot throw Goan out of Goa because they love Goa. They would like to come to Goa. And therefore, I have written a nice letter to the Honorable Prime Minister. I have written a letter to the Honorable Union Home Minister. And I have written a letter to our own Chief Minister because he was very sympathetic a few days back when we had NRI Goans function over here. I had mentioned to him and he and the NRI Commissioner, they were saying we will take it up with the government of India. Now, if the Honorable Chief Minister wants, we can bring the Goan diaspora who are all over the world to come either in Goa or Delhi and we can meet the Prime Minister and explain to him. I can tell you one thing. I have written this letter with all sincerity to the Honorable Prime Minister because Honorable Prime Minister of India today is also very popular among the Indian diaspora all over the world. In fact, wherever he has gone, he has attracted large crowds of NRIs wherever he has gone. And he will understand. Today, if Pondicherry, which was also a colony of France, can have dual citizenship, why can't Goans have dual citizenship? Nobody should take me wrongly.
You know, earlier they were saying if you are asking for Portuguese citizenship, you are anti-national. Today, Portuguese citizenship is a gateway to the world, gateway to Europe, and gateway to get employment all over the world. So I have written to the Prime Minister, and I am sure Prime Minister, knowing his love for Goa, because Goans always supported the central government. I have told you that I had written to the then Prime Minister when Goa was Congress and Union government also was Congress. Today, Goa is BJP and Indian government also is BJP. So Goans always supported the central government. And I hope that the central government will take the issue of Goans, issue of Goan diaspora, who are more outside and who love Goa and who love to come again and again to Goa, who would like to maintain the roots to Goa. दीक्षा कानकानवार आपणाचे पत्नीचो खून केलेल्या आरोपाचेर आदारून उत्तर प्रदेशाच्या 29 वर्साचे पिरायेच्या गौरव कातियाराक कुंकोळेचे पुलिशेन आपणाच्या ताब्यात घेतला. काजारा भायर दीक्षाचो संबंद दुसऱ्या दादल्या कडेन आसलो ताका लागून तिचो खून केला असो ते घडणे फाटलो दुबाव आसा. ही घडणी काबो दे रामा वाठारांतली राजबागेन घडली, जंय गौरवान तिका फुगार करून मारली म्हूण खबर मेळ्ळी. Suspecting extramarital affairs, husband kills wife at Cabo de Ram. The police identified the accused as Gaurav Katiyar, aged 29, a native of Uttar Pradesh, and the victim as Diksha Gangawar, aged 27, from Lucknow. According to the police, both had married a year and a half ago and were residing in Goa, where the alleged accused was working as a manager in one of the star hotels. As per police sources, on Friday evening, Gaurav took Diksha on a two-wheeler at Rajbagh near Cabo de Ram. He then took her to the seashore for a stroll, into the water, and allegedly strangulated her to death. She died due to suffocation. Police sources said that the murder was the outcome of extramarital affairs. There used to be fights between them over her alleged infidelity, the sources added. On getting the information, the Kunkoli police team, comprising of PI Diego Gracious and PSI Tejas Kumar Naik, rushed to the spot and conducted the Panchnama and shifted the body to the South Goa District Hospital Marga for post-mortem examination. The forensic team, dog squad and fingerprint experts also rushed to the site. The Kunkoli police have registered a case against Gaurav Katiyar under Section 302 of the IPC and are conducting further investigations. Bureau Report, Herald TV. उचोलान मुद्दम तांच्यो काजी लासून घातल्यात म्हूण निराशी जालेल्या मोपाच्या सुरेश तालकाटकारान मोपा पुलीस स्टेशनाचेर पुलिसेन आरोप बरयला. थंयच्या शेतकाऱ्यांनी साबार फावटी पुलिसेक भेट दिल्या उपरांत लेगीत पुलीस कसलेच उपाय घेवंक राजी नात. ताका लागून अडचणीक सांपडलेल्या शेतकाऱ्यांक न्हीद मेळटली वो ना ते विशीं दुबाव उप्रासला. ह्या शेतकाऱ्यांक न्हीद फावो जावंक सुरेश तालकाटकारान गोवा कुल मुणकार संघर्ष समिती सांगता DYSP जुवा दालवीक उलो मारला. फुडें पळयात. 3 years ago, Suresh Talkatkar filed a complaint at the Moba police station highlighting the intentional destruction of their cashew plantation through arson. Shockingly, no legal action has been taken in response to this complaint. Suresh Talkatkar, along with members of Goa Kul Mundkar Sangharsh Samiti, emphasizing the severity of this issue, stated that the lands of these farmers have fallen victim to the Moba airport development without receiving any compensation. Despite the gravity of this situation, the Moba police officials have yet to take any decisive action. स्पष्टपणे या पोलीस स्टेशनात कंप्लेंट दिलेलो सुरेश तळगडकर की तेजे काजीक उजो लायता म्हणून. आता म्हाका एक हांगाले PI आनी आता नवो येयलो DYSP, हांव ताका मुद्दाम म्हणून सांगूंक करता, तुका आतां आमी हिंदी पिक्चरांतलो कोण म्हणटा तो सिंगम म्हणटा, ताका हांव पेडणे मतदारसंघात येयला, तुका वेलकम करता हांव की हेचे वर्सान हेजेच काजी उजो कसो लागता. सुतारसून तूं स्वर्ग गाठ. हांव एक सांगता, हांव सुरेश तळगडकरान हांगा पुलीस कंप्लेंट दिल्ली, हांगाले PIन हेजेर एक्शन घेवंक ना म्हणून तेणी सुरेश तळगडकरान ह्युमन रायट कमिशनान कंप्लेंट दिल्या आनी ताका सांगलेलें हांगाले PI तूं 16 तारखेच्या पयलीं या जानेवारीच्या 16 तारखेच्या पयलीं तूं एक्शन टेकन रिपोर्ट आपणाक कितें तें दिवपाचो म्हणून. आनी तेच रातचो हेज्या काजीक रातचो उजो लागता. म्हाका अशें दिसना की व्हडल्यान आनी अख्खे इंडियेन रातचो सूर्य जमनीचेर कसो पावतलो उजो लागपाक, तर कोणी तरी उजो लायला न्ही. आनी हेज्याच जमनीक वर्सान वर्स उजो कसो लागता. आनी एक तरी आमकां डावट मारता,
जे कोणी 3 वर्सां पयलीं कंप्लेंट दिलेली आसा आनी आतां परत 16 तारखेक रातचो उजो लागलेलो आसा न्हू. हे DYSP आमचो सिंगम म्हणटा ताका आयज जी बाबा दळवी ताका हांव रिक्वेस्ट करता हे केसीचे तूं येना फुडें ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवपाची. कित्याक लागून आमी आतां ताका सांगूंक करता हे पेडणे मतदारसंघ तुज्या अंडर पडटा DYSP येनात्यान हांगालो PI ना आनी थंयसरलो PI पेडण्या PI जो आसा न्हू ताका सादी जर कंप्लेंट केली सोरो हो डुप्लिकेट हे करता म्हणजे चलना डुप्लिकेट करता थंयसर सुद्दां FIR जालेली ना. तूं येना फुडें म्हाका तरी आशा आसा जो PI जो आसा FIR आज पासून करिना तेजेर सुद्दां तूं लक्ष घालतलो. आमकां आयज तुजेर विश्वास आसा. तुका सिंगम जर म्हणटा हिंदी पिक्चराचो म्हणटा तूं FIR करून तेजेर पयलीं दाखय. हांव तेन्नाच तुका म्हणटा हांव सिंगम म्हणून मानतलो. आनी हे परत सुरेश तळखरकाराक हेच्या फुडें कितें जालें रातचो जर ताका कोणी हाडून मारलो ताका वतात थंय मारीत आहा कोण आनी तेजो जर जीव गेलो आनी कोणी मारले आनी तुमी जर एक्शन घेवंक ना तेजेर जाल्यार हांगाले पेडणे पोलीस स्टेशन आनी हांगाली एरियेचो जो इंचार्ज जो आसा ताका जबाबदार आसतलो. असो प्रसंग इल्लो कोण म्हाका पावना ना आयज पर्यंत. पुलिस ऐकना मामलेदार ऐकना डेप्युटी कलेक्टर एक्शन घेना. तू काय करते सध्या? सध्या मी कामाक वयता. कामाक ते हे केशीनी पैसे सोपयतले काय ते सगळे माझे प्रॉब्लेमच जाला. नाव काय तुझं? सुरेश तळखरकर. सुरेश तळखरकर. अगं ती 2 घरां मोडलेली ती तू असलेलो. ती एअरपोर्टा खातीर मोडलेलो. तुका काय दिवंक ना तेंच्यांनी अजून? ना हायकोर्टान 3.5 लाख काढले ते घेवंक ना. 3.5 लाख. 3.5 लाख फक्त. घर 150 स्क्वेअर मीटर असले. त्या रातचे येऊन मेजल्यानी त्यांच्यानी ऑफिसरांनी नोटीस मीच काय दिवंक ना. मागीर RTI घालून जेवता नोटीस डेमोलेशन मागला तेव्हा 150 स्क्वेअर मीटर घर असलात हायनय मेजली. सोनवारा दीस सकाळी अंजना एका रेंट काराक स्वताचो उपसूक घडलो. गाडी वेगी धांवडापी गाडयेच्या ड्रायव्हराचो गाडयेवेलो ताबो गेलो आनी गाडी वचून सांत आंतोनीच्या कोपेलाच्या दुर्गाक आपटली. ही घडणेची फुडली चवकशी चालू आसा. मोपा दारगाल आयुष हॉस्पिटलाची महाराष्ट्राचे मोटरसायकली आनी निशिता अगरवाल चलयताली ते भाड्याचे गाडये मदीं उपसूक जालो. मोटरसायकल चलोवपी रामचंद्र मालदार आनी फाटल्यान बसलेल्या अशोक बाल्कीक ह्या उपसुकान मार लागलो देखून ताका बांबोलीच्या जेम्सीन व्हेले. अशोक बाल्कीक डिस्चार्ज दिला पूण मोटरसायकल चलोवप्याक चडूच मार लागलो देखून ताचो इलाज चालू आसा. साजो मालेवाडकाराच्या फुडारपणाखाल पेडणेचे पुलिसेची हे घडणेची चवकशी चालू आसा. सोनवारा दीस सावंतवाडा मोची आसलेल्या सरकारी मुळाव्या इस्कॉलात बाजार दीस घडून हाडलो. तातूंत इस्कॉलाच्या शिकप्यांनी भाग घेतलो. शिकप्यांक धंद्याचे कारभार शिकोवंक आनी ताचे भितर धंदो करपाचे मन तयार करचे हे हेतून हो बाजार दीस घडून हाडलो. शिकप्यांनी विकूंक साबार झाडां फळां भाजीपालो आनी उपकाराक पडटा तसल्यो घरांतल्यो वस्तू हाडलेल्यो. ह्या कारभारान वस्तू कशा मोलान विकप आनी ताचें मोल कशें थारावप हे शिकपी शिकली. इस्कॉलान वावुरपी शिकप्याचे आवय बापूय आनी मोर्जीच्या पंचायतीची वांगडी ह्या बाजार दिसाक आजीज जालेली. मागीर ओके. प्राथमिक शिक्षण हे मुलांचा पाया असतो. पुढील जीवनात भविष्यात त्यांना जे संस्कार किंवा शिक्षण मिळतं ते इथूनच सुरुवात होते. म्हणून हा पाया भक्कम करण्याची फार गरज आहे. त्यासाठी आपण जे पाठ्यपुस्तकातून भाषा विज्ञान आणि गणित हे विषय शिकवतो त्यांच्या जोडीला मुलांना जर स्वकृतीतून अनुभव दिले तर त्याचा फायदा अधिक होतो. त्यातून त्यांना आनंद मिळतो आणि ते अधिक ज्ञान प्राप्त होतं आणि ते आपल्या व्यवहार आणि शिक्षणाचा उपयोग शिक्षण आणि व्यवहार यांची सांगड आपल्या दैनंदिन जीवनात घालू शकतात. आणि स्वकृतीतून मिळालेले ज्ञान त्यांचे खूप म्हणजे पुढील जीवनात सुद्धा उपयोगी होतो. त्याच्यातून त्यांना आनंद प्राप्त होतो. या
बाजारडे आज आपण जो बाजारडे भरवला त्यातून विद्यार्थ्यांना नक्कीच याचा पुढील जीवनात त्याचा फायदा होईल आणि गणितामध्ये जे व्यवहार ज्ञान आहे म्हणजे मापन म्हणा, धारकता किंवा वजन या सर्वांचे इथे ते स्वकृतीने आपण शिकणार आहेत आज मुलं आपली आणि त्याचा त्यांना नक्कीच पुढील जीवनात त्यांचा फायदा होणार. म्हणून त्यासाठीच आपण हा बाजार डे किंवा बाजार दिवस आपल्या विद्यार्थ्याच्या हातून आज आम्ही घडवून आणला. आणि या कार्यक्रमासाठी ज्या मुलांनी आपल्या आईवडिलांनी कष्ट करून शेतात पिकवलेले धान्य म्हणा किंवा भाजी म्हणा, फळभाजी जे वस्तू आणून विकल्या आहेत त्याबद्दल त्यांचे अभिनंदन मी करतो. उपक्रम बरो आसा. खरंच टिचरींग भुरग्यांक प्रोत्साहन केल्या बद्दल खरखरच त्यांचे आभार मानचे अशें दिसता. आनी असे उपक्रम चालूच जाय. आतां हे स्कूल तशे एक बऱ्यापैकी डेवलप जाल्लेले आहा आनी चडान चड अशे उपक्रम करून चडान चड भुरग्यांची संख्या वाडची. ही शाळा अशीच फुडें प्रगती जावची. गोंयच्या दाजान कोर रोमलोलो सांतादुर्गा कुंकोळेकाराचो पारंपरीक जात्रा उत्सव राज्यांतल्या ओजारांनी भारतीयांक आनी यात्रेकारांक ओडून हाडली. हो शांतादुर्गा कुंकोळेकाराचो जात्रेचो उत्सव पळोवंक जितलो दोबाजीक दिसता तितल्याच दोबाज्यान बोगतीन लांबचे लांब मिरवणूक काडूंक पारंपरीक संगीत वाजोवन आनी धर्मीक रीत पाडूंक सोबरोबतात. ह्या उत्सवान भाग घेवंक ओजारांनी भारती आजीत जातात आनी सांतादुर्गाची मुर्ती दोबाज्यान आनी गोडगोडान भायर काडटात. The Shantadurga Kukolekarin Jatrotsav, a traditional festival deeply rooted in Goan heritage, drew thousands of devotees and pilgrims from all over the state. The festival is a grand spectacle of devotion and celebration, marked by elaborate processions, traditional music, and religious rituals. Devotees gathered in large numbers to participate in the festivities, which include the carrying of the idol of Shantadurga with great pomp and splendor. आज श्री शांतादुर्गा कुंकळेकरणीचो जत्रोत्सवाची महारातांतल्यान मिरवणूक जाली. पंचमींतल्यान ह्या मिरवणुकीक सुरवात जाल्ली. महाराताच्या मिरवणुकीक जशे 12 वांगडी पंचमीक नेमान बसतात आनी मागीर महाराता उपरांत फुलां अंबारी रथ, अंबारीच्या उपरांत फुलां रथ, विजय रथ आनी महारथ. आज सकाळी पहाटे 6 वाजता ही मिरवणूक हांगा मंदिराच्या प्रमुख द्वारापासून सुरुवात जाली. मागीर आकार उदेंगी देवळाक मंदिराक वळसा घालून ती ह्या मुख्य मंदिराक वळसा घालून ज्या जाग्यार आशिल्ली हांगा ताची सांगता जाली. हजारो भाविक ह्या उत्सवाक उपस्थित आशिल्ले. भाविकांनी देवीच्या रथाचेर आपली जी मनोकामना आसा ती पूर्ण जावची म्हूण ते मागणी करतात आनी तेणे जी आपल्याक वस्तू देवाच्या रथाचेर अर्पण करतात. आनी ही जशे पयली रथाक सुरवात जावचे पयलीं आमी 12 वांगडी नाल्ल फोडटात रथाचेर आनी उपरांत ह्या वाठारांतले जे देवस्थानां आसात तातूंतले एका प्रतिनिधीक आपोवन नाल्ल फोडटा आनी मागीर महाजन आनी सगळे लोक भावीक नाल्ल फोडटा आनी रथाक सुरवात जाता. ह्या श्री शांतादुर्गा कुंकळेकरण संस्थानाचे एक खासियत म्हणल्यार ताका धार्मीक सलोख्याची एक किनार आसा. ह्या उत्सवाक जशे हिंदू भाग येतात त्याच बरोबर हांगातले कॅथोलीक म्हणजे कन्वर्ट जाल्ले तेवूय मोठ्या उत्साहान भाग घेतात. जशे आमचे 12 वांगडी आमच्या हिंदू टेम्पलान आसात तशेंच 12 वांगडी चर्चीनी आसात आनी हो एक संदेश आमी सगळ्या जगाक दितात ह्या उत्सवांतल्यान की धार्मीक सलोखा दवरचो, प्रत्येकाची भावान हो देवीचेर आसा आनी देवी मागणीची देवी प्रसिद्ध. मोहित खरंगटे फॉर हेरल्ड टीव्ही. कोण चिकता आनी कोण हाता अशे रितीन जालेल्या खेळान फातोड्डा वेटरन्स पंगडान सियोली वेटरन्स आड टाय ब्रेकरार रितीन 5 गोलांनी चोयत सोडली. बातोरा युनायटेड क्लबान घडून हाडलेलो हो खेळ शुक्रारा दीस कुडतोरी
DYSA आच्या मैदानात जालो. सियोलेच्या सेकारान खेळाच्या दुसऱ्या भागाची सुरवातेक गोल मारून आपणाच्या पोंगडाक खेळांत मुखार व्हेलो. पूण खेळाच्या 50व्या मिनिटान फातोड्डेच्या विन्सेंटान गोल मारून खेळ बाताबात केलो. फुडें पळयात. Fatodda veterans emerged victorious over Sholim veterans in a nail-biting match that ended 5-4 via the tiebreaker. The match was part of the 4th All Goa Veterans Football Tournament organized by the Batora United Club in a thrilling encounter at the DYSA ground in Kurtorim on Friday. The game started with Shekhar of Sholim netting the first goal in the 47th minute, giving his team an early lead. However, the joy for Sholim was short-lived as Vincent from Fatodda responded quickly, equalizing in the 5th minute. Valenko Pais Batora, Samuel Pais Batora and Caetano Fernandez Batora. हाऊजी प्राइज दिल्यात तांची नांवां जोकीम बातरा, जोकीम कार्को बातरा, एडमंड डायस बातरा, टाइटन डायस बातरा, कायतानो फेर्नांडीस बातरा, राजेश प्रभू कुलकर्णी, सॅफी फेर्नांडीस. Inacio Norona for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.